सर आज आर्ट एंड कल्चराचेर क्वेश्चन आसता सो आज परतून कला अकादमी परतून क्वेश्चन घेतले म्हणटात परत एकदा ताजमहल बघून तो तुमचे नाव आहे तुमचे नाव येतं त्या आयडी आयकलं हेच जाता तेन्ना तूं सगळे कडेन वचूंक लागलो तेन्ना कितें जाता ताजेर कोण कोंत्र आशिल्लो पळय म्हाका मेळटा आनी तो मागीर आपली कागाळ सांगता ती कागाळ जर हांव रेज करना जाल्यार हांव गेल्लो कित्याक थंय रेज करचीच पडटली आनी खूब जाणांक वायट दिसतलें बी तें वायट दिसलें म्हूण कितें करुया तें करपाकूच आयकूंक गेल्लो आयकून हांगा उलोवपाक आयकून हांगाय जर ओगी रावलो जाल्यार वचून कितें फायदो कितें आसा सर मडगांव चोरी प्रकरण जालें सर ज्वेलरी शॉपान सर ताचेर कितें तुमकां दिसता सिरियस इशू आनी रिएक्शन टायम गोवा पुलिसाचो कित्याक इतलो स्लो जाता तो म्हाका कळना हाजे पयलीं कृष्णी माळके म्हणून एक बरी ज्येश्ठ फुडारी तेच समाजाची तुजे चल्याक सारके डेकोयटी डे लायट डेकोयटी मरण मेळ्ळें तें मडगांवान जालें सो म्हाका दिसता दीस इज पार्ट ऑफ द सेम sort of continuation of this, and if it goes unchecked, jewelers in Goa are not going to be safe. I think we have to take this very seriously. Action has to be taken quickly. They have to identify, they have to have their go to their data and पळोवंक जाय कोण हे मनीस ते तो पुलीस सांगलें ना ताका इंजरी जाल्या आमी ताका मेडिकलाक धाडला म्हणून काल म्हाका पुलीस सांगलें मेडिकलाक धाडून कितें जावपाचें आहा मेडिकलाक तूं धाडटा इंजर्ड पार्टी मेन इशू आहा जो मनीस मारला ताका तो धांवला ताका धरूंक जाय न्ही आनी म्हज्या मतदारसंघात न्ही पुलीस खंय तरी कमी पडटा अशें दिसता सर पुलीस कमी पडटा रिएक्शनूच तांचें स्लो जाता हांव नकळो तांचें कितें जाता म्हणटें दे हॅव टू टेक दीस सिरियसली हांव एक तूं मे करूंक सोदना इट्स अ सिरियस इशू इट हॅज टू बी looked at seriously. Law and order collapse detection rate is very good of Goa police. Detection rate is very good. See, detection rate is after you can also prevent certain things happening. Detection rate is what Goa is not a crime infested state. So detection rate should be good. It's not a great thing that it is good. But the point is by detecting a crime and giving a deterrent punishment, future crime should be prevented or should be deterred. That is the whole concept of deterrence. No? डेटरन्स कितें आसता एक मनशाचें एग्जाम्पल अशें करप खुन्याचें की दुसरें आनी खुनी जायना अशें जावंक जायना तें खंय जाता पूण ह्या दिसांनी क्रायम्स वाडत लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कोलॅप्स जाला कशें मेजर इशू पेडण्या 6,000 फॅमिली CISFच्यो एकोमोडेट करपाक 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आयडेंटिफाय केल्ली आहा हें म्हाका म्हजो जेन्ना हांव हें म्हळ्यार पब्लीक आउटरीच करतालो तेन्ना लोकांनी सांगिल्लें इशू असो जातलो 6,000 फॅमिली म्हळ्यार 24,000 लोक येतले नवे म्हळ्यार ते पेडणेच्या लोकांक CISF कार म्हणचे पडटले पेडणेकार म्हणचे वतले बाबू आजगांवकार आनी तांचो आतांचो आमदार हल्लेकार अमीन हल्लेकार हांकां झगडूपाक नवो मतदारसंघ सोदचो पडटलो SC रिजर्वेशन तुजो वतलें ना फकाणां न्ही हांव फकाणां करता अशें दिसता बट दीस कॅन बी द इम्पॅक्ट ऑफ दीस लँड एक्विजिशन फॉर द सेक ऑफ CISF सो डेमोग्राफीचेर कितें इफेक्ट जाता एक्विजिशन करून असले भायल्याक हाडून गोंय म्हणटा ती कॉलनी जावपाची आहा दिल्लीची आनी खंयची हाजेर म्हाका दिसता सरकारान फूल विचार करूंक जाय हांव ह्या हावजींग बोर्डाच्या टायमार काडूंक सोदतालो तें काडूंक मेळना बट देन डिमांड्साच्या वेळार हांव काडटालो Sir, there were 19,000 power cuts in 17 months, and majority of them were in Margaon. Why Margaon's power infrastructure is lacking? See, we have got a huge problem in my constituency in one place called Ambaji. The Ambaji feeder is a big issue. Now there is for that we had a dedicated line being brought underground from Ikoli to Fatorda substation, which is in the final stage of completion because now you cannot be doing the digging. So the collector has prevented it. But with that, I hope that issue gets solved. Otherwise, this is inexplicable that in spite of spending so much of money, in spite of doing so much, people continue to suffer. So I think it is an issue which has to be addressed on a broad footing. सर POPचे गणपती भायर येता ताचेर आतां एक्शन जातली म्हणून सांगला तुमकां दिसता जातली कशी एक्शन एक्शन जावंक जाय म्हणून हांवें इश्यू रेज केल्लो इतलेंच न्ही ते 200 रुपया दिता पळय गोंयकारांक ती भीक कशी ते हें न्ही तें तांणी तें वाडोवंक जाय आनी गोंयचे मुर्तीकारांक प्रोटेक्शन दिवपा खातीर
ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून पूर्ण प्रोटेक्शन तांकां दिवंक जाय. ते कशें दितले हें सरकारान सारकें क्लियर सांगूंक जाय. मुर्त्यो चिकट मातयेच्यो आसूंक जाय हें सगळ्यांक दिसता. मुर्त्यो आमच्यो मेड इन गोवा आसपाक जाय हें ताजे परस चड दिसता. आनी अजून मेरेन टायम आसा. जाय जाल्यार इफ देर इज अ वील देर इज अ वे. सरकारान करूं येता.